साखळे पालिका आणि पर्ये पंचायत हांच्या मदल्या या वाठारांतल्या एका व्हड शैक्षणिक संस्था लागसर कोयराची रास तयार जाल्ल्यान वाठारांत घाणी पाताळ्या। हो वाठार सदांच कोयरान भरिल्लो आसता। खंय पालिकेची आडनदर चल्ल्या वय कोयर उडोवपी लोकांचेर खर कारवाय केन्ना जातली? या समस्येक फुल स्टॉप लागतलो तरी वेळच सांगतलो। आम्ही जे फाटल्यान पळयता ते जंक्शन ही जी एरिया आसा ती आमी आसा ते म्युनिसिपालिटी एरिया। तशेंच फुडें पर्या पंचायत लागता, त्याच्या फुडें पंचायत एरियेनूच GIM आसा आनी हे एक व्हडलें इन्स्टिट्यूशन, एड्युकेशन इन्स्टिट्यूशन, म्हणजे सगळे ऑल ओवर इंडियाचे भुरगे थंय येता। पूण हांगा जी तुमी एरिया पळयत जाल्यार म्युनिसिपालिटीच्या एरियेनूच थोडो कोयर पडला, तशेंच जे पंचायत आसा थंयूय कोयर भरपूरसो आसा। आनी आमी कितें दाखोवंक सोदता, जे भुरगे इन्स्टिट्यूटान येता ते भायले येता आनी खुबशे लोकूय थंय येता। पूण आमकां पळयतना त्या लोकांक दिसतलें की गार्बेज गोवा इज ए टुरिस्टीक स्टेट, तशेंच मोठ्यान मोठे एड्युकेशन इन्स्टिट्यूट हांगा सांखळेन आसा आनी जे मदीं पडटा पंचायत तशेंच म्युनिसिपालिटीच्या, आनी ह्या पंचायत आनी तशेंच म्युनिसिपालिटीच्या जाग्यार कोयर सद्या पडलेलो आसा। लोकांक हो कोयर पळोवपाचो पडटा, कित्याक तर हांगा हे लोक कोण उडयता ते खबर ना, भायले लोक येवन उडयता आसतले कोण तरी। पूण ही जी गार्बेज आसा ती सदीच आसता हांगासर आनी हेतून जे जाग्याचे जे एक म्हत्व आसता ते कमी जाता, कित्याक बऱ्यापैकी इन्स्टिट्यूट सांखळेक बऱ्यापैकी सिटी आसा। पूण हितून पळयतना लोकांचो जो हे आसता नजरिया आसता तो चेंज जाता, कित्याक गार्बेज आतां सगळेच कडेन गोंयांत दिसपाक लागला, लोक रस्त्यार उडयतात। हातून हेचो जो इफेक्ट आसा तो स्टेटीक जातलो, कित्याक तर एक तर गोवा स्टेट ही टुरिस्टीक स्टेट, तशेंच बऱ्यापैकी इन्स्टिट्यूट सांखळेन आसा, तशेंच पर्यान GIM व्हडल्यान व्हडलें इन्स्टिट्यूट आसा आनी सांखळेक लागीं आसल्या कारणान सगळे लोक सांखळेन देंवतात। पूण अशें गार्बेज जर लोकांक दिसली जाल्यार तेजें एक हें कमी जातलें। अशें लोकांनी करपाक जायना, वयता थंय रस्त्याक कुशीक गार्बेज उडोवपाक जायना लोकांनी। आतां म्युनिसिपालिटी आपलो काम करतात, उखलून व्हरता, म्हणून ते सदीत काय काम आपलें करूं शकना, कित्याक तर हे लोक सदीत हांगा कचरो उडयतात, तशेंच पंचायतूय आपलें काम करता। ते समजोन लोकांनी आपले जे सायट आसा ती सांबाळपाक जाय आनी जे घरांतलो कोयर तसोच रेस्टॉरंटांतलो फास्ट फुडांतलो असो रस्त्या कडेन उडोवपाक जायना। तातूंत जे एनवायरमेंट आसा ताकाय प्रॉब्लम जातलो, तशेंच जे लोक सायडीक रावता तांकांय प्रॉब्लम जातलो। हे रातचे लोक उडयता आसतले, तांचेर कडक अशी कारवाय म्युनिसिपालिटी दर पंचायतीन करपाक जाय। गोवा 365 खातीर महेश गोवेकार, मनीषा जाधव आणि ओमकार देशप्रभू।